बापाचे आणि पुताचे आणि पवित आत्म्याचे नावे आमेन. सर्वेस्पव तुमचे सभे आसू. मगाच्या बाबण तो गेल्ल्या बुधवाराक आम्ही प्राचीन काळांत भितर सरल्या. जेजू सांगता आमची 40 दिसांची भारताची यात्रा आम्ही सुरू केल्या. आज प्राचीन काळाचो पहिलो आयतार आणि आमचे दिवसोदीन भारताचे यात्रेंत आम्ही वांटो घेता. कांय आमचे फिरगोजे प्रतिनिधी सांकवाड्या केल्या. आमी फिरगोजेन आयच्या दिसाक मिसाक चलून आयल्या आनी उपरांत चलून घरा वेतल्या. तशेंच जांचे लागीं मिसाक येवंक जायना ती घरांतूच रावून प्रत्याच्या आनी मागण्याच्या मनान घरांतूच घरा सरभोंवती आपली भावार्थाची यात्रा करतली. हे भावार्थाची यात्रेन वांटो घेतना आमचो भावार्थ वाडूं आनी आमचे बरे चाली वरवीं जेजूच्या शिवभोतमाचे घोबाय जावं क्रिस्ती जिविताची खुशालकाय आमी दुसऱ्यांक वांटूंक आमकां भावार्थाचे यात्रेकार कोर म्हूण ह्या मिसांत मागूया. आनी मिसाची भेट पडादीक जावची पासत वेळार आमच्याच पातकांचे दुख धरून सगळीं बाराबर म्हणया. हांव पातकी सर्वदार देवा आनी तुमकां भाव म्हणी म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पात्रां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बुडो अपराध. हे पसत बायकीन ती सदांच आंकवार मरे सगळ्यां देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयण दो. म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात प्रार्थन मागता. सर्वदा देव आमची काकलूत करो आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सर्गीच्या बापा पवित आत्म्यान भरलो तुजो पूत शेजू स्नान तो धोरण्यान गेलो. तुवें 40 दिसांच्या उपासान आनी देवताच्या ताळण्या वरवीं ताची परिक्षा जाली आनी तो सैतीवंश जालो. तशेंच आमकां तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांक तूं पवित आत्म्यान भरताय आनी आमचे जिणेंत दणवण करूंक आनी देवचार झुजूंक आपयताय. हे परिक्षेंत आमी तुका विश्वासी रावूंक आनी जैतिवंश जावूंक तुज्या पवित आत्म्याचें आमकां बळ दी. आमी मागता आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्तावरे खरो देवचे सवे पवित आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन.
उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचप. नोया लागी आनी ताच्या भुरग्यां लागी देव असो उलयलो, पळयात हांव तुमचे लागीं आनी तुमच्या पाटल्यान येतोले, तुमचे संस्थी लागीं म्हजो करार करता. तशेंच तुमचे बरोबर आसलोल्या सगळ्या रचना लागीं जावं तीं सुकणीं, गोरवां, वासरां आनी खंयचीं जनावरां, तारवांतलें भायर सरलां आनी प्रितुमेचेर जियेता तितल्याय लागीं हो म्हजो करार. तुमचे कडेन हांव असो करार करतां, जिवे रचनेचो परतून कदींच बुट्टेन नाश जावचो ना, आनीक कदींच बुट्टे वरवीं संवसाराचें गोट्टोन जावचें ना. देवान म्हणलें, म्हजे आनी तुमचे मोदें आनी तुमच्या बाराबर जियेतोल्या सगळ्या रचना लागीं जो हांव सदांकाल तोगपाचो करार करतां, ताची ही आसा खुणा, म्हजे आनी संवसारा मोदें स्थापलोल्या कोराराची कुना जावच्याक हांव म्हजें दोंडुबाल कुपांनी घालतलो. जेदना प्रितुमे वयर हांव कुपां जमयतलो आनी कुपांनी दोंडुबाल दिश्टी पडटलें, तेदना जो म्हजें आनी तुमचे आनी सगले तोरेचे दोर एके जिवे रचने मोदें करार केल्लो आसा, ताचो हांव उगडास करतलो. आनी अशें आनीक कदींच उदकाची बुट्टी आसची ना आनी सगळीं जिवी रचना नाटक जावची ना. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. सरस्पराच्यो वाटो सगळ्योच मोगाच्यो आनी विश्वासपणाच्यो जबाब. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच मोगाच्यो आनी विश्वासीपणाच्यो. ताच्यो वाटो म्हाका ओळखूं दी सर्वेस्परा, तुजे मारोग म्हाका दाखय, तुज्या स्वताच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलोवन व्हर, म्हाका तुजी जाणवाय शिकय, तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारोग. जबाब. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच मोगाच्यो आनी विश्वासीपणाच्यो. तुजी काकलूत विसरूं नाका सर्वेस्परा, तुजो पुर्विल्ल्या काळाचो मोग मनान दवर. तुज्या बळेपणा खातीर सर्वेस्परा दीस रात तुजेर विस्वास दवरून आसा. जबाब. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच मोगाच्यो आनी विश्वासीपणाच्यो. सर्वेस्वर बरो आनी एकाच उतराचो, वाट चुकलोल्यांक तो मार्गार हाडटा, कालत्यांक तो स्वताच्या मार्गान चलोवन व्हरता, दुर्बल्यांक आपली वाट दाखयता. जबाब. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगळ्योच मोगाच्यो आनी विश्वासीपणाच्यो. भागिवन पेद्रूचे पयले चिठी वेले वाचप. भोव मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजू क्रिस्त सारको निरअपराधी आसलो तरी आसतना आमकां देवा सोरशीं पावोंक तो एकूच पावत पातकांक लागून मेलो, पातक्यां खातीर मेलो, मनशा सोयबा पोरमोणें ताचो जीव काडलो, पूण आत्म्या पोरमोणें ताका नवो जीव मेळ्ळो. आनी असो तो बोणकोनींत आसलोल्या आत्म्यांक सोडवणीची खबर परगटूंक गेलो. मागां देव आजून सोसनिकाय दवरून आसलो तेदना हे आत्मे बावाड नोये बांदतालो त्या तारवार
एक धाकटो नोये बांदतालो त्या तारवार एक धाकटो 8 जाणांचो जोमो उदका वरवीं वाटावलो. तेन्नाच हे आत्मे भावार दवरूंक राजी ना जाले. तेन्नाचे उदक आतांचे तुमकां तारोवन दितले पवित्र स्नानाची खुणा. ते कदीच कुडीचो भायलो मेळ धुवन काडिना. पुण्या स्नानांत जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जिवनपणा वरवीं मनीस बोऱ्या काळजान देवाक भास दिवन आपणाची भेटोवणी करता. हो जेजू स्वर्गार भितर सरला आनी देवदूतांक अधिकाऱ्यांक आनी पदव्यांक आपणा खाला दवरून देवाच्या उजव्याक बसलेलो आसा. देवाचे उतोरे, देवाचे व्हड उपकार. उदकाराक सगळी उबी रावया. उंड्याच्या वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतले भायर सरता त्या त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. सर्विस्पो तुमचे सभे आसूं. तुमचे सभे आसूं. मार्कू प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. जेजून स्नान घेतल्या उपरांत रोखडोच आत्म्यान ताका अरण्यांत धाडलो आनी 40 दीस तो अरण्यांत रावलो आनी सैतान ताका नाडटालो. जनावरां बराबर थंय तो रावलो आनी देवदूत ताचे सेवा करताले. जोवांक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गाल्ल्याक गेलो आनी तूंय देवाचें शिव वर्तमान अशें परगटूंक लागलो. काळ बोल्लो आनी देवाचें राज लागीं पावलां. जिवीत बदलात आनी शिव वर्तमान मानून घेयात. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. मोगाचे बाबण दो आमी जाणा कलकत्ताची बागेवंत तेरेजा, मादर तेरेजा आनी तिचे भरणी जायतीं पुस्तकां बरयल्लीं आसात. आनी अशेंच ती जिबी आसतनाकूय एका जेजुएट यादनीक ली चॉली ताणें हे मादर तेरेजाचेर जायते पुस्तकां बरयल्ली आसात. तिणें हुंय ह्या यादनिकाक जेजुएट यादनिकाक म्हणलें हुंय, फादर जेन्ना तूं म्हज्या जिविताचेर पुस्तक बरयताना लोकांक उगडास कर की आमी म्हजी संस्था जावन आसा जेजूची भुरग्यांची सेवा करता. आमी मोटवाशी, आमी सोशल वर्कर न्हय, आमी नर्स न्हय, पूण ह्या संवसारांत आमी जेजू पासत करता, जेजू पासत जियेता. ओय मोगाच्या भाव भंड आमी सगळीं यात्रेकारां. यात्रेकारां कित्याक म्हणटात? पिलग्रिम्स यात्रेक वयता. हांव केन्ना पिलग्रिम्स टुरा वयता, हांव थिंगाच रावना. थंयसर थोडो तेंप रावता, रोखडोच वेता. म्हणटच आमकांय एक उगडास करता की आमी घरांतल्यान भारताची यात्रा सर केल्या इगुजेंत. उगडास करता की आमी हे संवसारांत यात्रेकारां. कसलीं यात्रेकारां? भावार्थाची यात्रेकारां. कोणाची यात्रेकारां? जेजू क्रिस्ताची यात्रेकारां. हे मनांत धरून आयची भारताची यात्रा आमी सुरू केल्या. उगडास करता की हांव यात्रेकार, क्रिस्तांव. आनी क्रिस्तांव कसो ह्या संवसारांत कशे भाशेन जिवंक जाय तें आमकां दड्या मुखार दवरता. आमी येयल्याय, चलोन येयल्याय, सो कंपेरिजन दाखोवन तुमकां हें करता. दाखोवंक वतमीक वाटेनूय जिवीत आमची यात्रा. तुमी घारसून येयल्याय,
चलोन येयलाय. तशे भशेन आमी हे संवसाराचे म्हजे जिवीत एक यात्रा सदांच रावूंक घेवंक ना. दुसरें तुमी चलोन येतना तुमी विसरूंक ना, तुगे नांव कितें विसरूंक ना, तुमी जाणा आसले हांव कोण तो, तुमचें नांव, तुमी खंयचे कुटुंबाचे, तुगेली भुरगीं कोण, हे सगलें. पूण जी जिविताची भारताची यात्रा करतना आमी विसरूंक पावना, हांव एक क्रिस्तांव, हांव क्रिस्ता पासत. कित्याक भाग्यूंत पावलो म्हणटा, जावं जिवी जावं मेलोली आमी सगळीं सम्याची. म्हजी जिविताची यात्रा करतना हांव क्रिस्तांव, हांव क्रिस्ता पासत आतां. म्हजी जिविताची यात्रा करतना क्रिस्ताचेर भावार्थ केन्ना भावार्थ, जेन्ना म्हज्या जिवितांत भिरांत येता, आडकोड येता, ताळण्यो येता, तेन्ना क्रिस्ताचेर भावार्थ जाय. आतां तुमी रस्त्यान येयल्या चलोन, कोण आण मारीत काय मोटरू भिरांत. तर आसतना भावार्थान आमी आयल्या, हो एक आमचो कोरण्यांतल्यान आमी दाखोवन दिला. आयज आमी चलून आयल्या दाखयला, होय आमी भावार्थाची क्रिस्तांवां, आमकां भावार्थान वाडूंक जाय, होय आमकां सॅक्रिफीस पडल्यात, अशी मोटर येताले, आयज मातशे कडेन त्रास जाले आसतले चलून येवंक, पूण त्याग सॅक्रिफीस करून आमी दाखोवन दिला की आमी यात्रेकारां, भावार्थाची क्रिस्ताची क्रिस्ताचेर विस्वास दवरतली. मोगाचे भाव बंद, होय जिवितांत आडकोड येता, भिरांत येता, देवाचेर पातयोंक ही आमची जिविताची यात्रा क्रिस्तांव कसो आमी चलोंक जाय. भावार्थ पयल्या वाचपान आमी पळयता, नोयेचो भावार्थ देवाचेर आसलो आनी हाकाच लागून देवान हे नोयेक बुट्टींतलो वाटायलो. हेरूय लोक आसले, पूण देवाचे ताका भावार्थ आसूंक ना, देखून देवान ताका भुस्कडावन मारली. आनी भावार्थ नोये आनी ताचें कुटुंब तीर उरलें, कित्याक तांणी देवाचेर भावार्थ दवरलो, ती देवाची आज्ञा प्रमाणे जियेली. अस तो भावार्थ. भावार्थ म्हणल्यार देवाचे पदवेचेर हांव पात येता, भावार्थ म्हणल्यार देवाचे सुरक्षाचेर हांव पात येता, भावार्थ म्हणल्यार देवाची योजन शिकवण हांव घेतां, भावार्थ म्हणल्यार हांव जेजूचो पाटलाव करता. म्हणून हो भावार्थ नोयेच्या काळार नोयेक आसलो. तरी आसतना देव काकलुसार आनी दयाळ, देव आपूणच चरतुरता, होय आपण कितें केलें, घुसकुळावन मारलें, पर्याडो आयलो, बुट्टी आयली, आनी देव चरतुरता आनी नोये लागीं कबलात करता की ह्या फुडें हांव रोसणेची न्हय म्हूण मनशाचें निसंतण करचो ना. आनी हाकाच लागून हो दंडुवाळ रेनबो कसो एक कुणा काबनट करता. मोगाचे बाबडो देवाक नाका आमचें निसंतण, आनी हाकाच लागून देवान पवित्र सभेन हो प्राचीत काळ आमकां फावो करता, दाखोवंक देव काकलुसार, दाखोवंक देवाक मनशाचें निसंतण नाका पूण तारण. आनी हाकाच लागून ह्या बुधवारा सावन आमी प्राचीत काळांत हे यात्रेंत भितर सरल्यात, भावार्थ आपणावूंक, भावार्थ जिवूंक, बरें आपणावूंक, वायट सोडूंक ही 40 दिसांची यात्रा आमी करतले. ताचो हेतू इतलेंच जशें जेजू शुभदा म्हणटा, जिवीत बोल्लात शुभतमान मानून घेयात. प्राचीत काळाचो हेतूच हेच, जिवीत बोदलात, वायट सोडून दिवन बरें करात, शिवभक्तवान जितून शिकोवण मानून घेयात. ही जावन आसा कोरी जिविताची बदवळणी. जेजूची शिकोवण मानून घेवप म्हळ्यार जेजूचेर विस्वास दवरप, जेचेर विस्वास दवरप म्हळ्यार ताची शिकोवण आमच्या जिवितान वेव्हारान घालप. वायस वसा मोगाचे भाव बंदो, वय ही भावार्थाची यात्रा आमकां मेळ्ळ्या, बावतिस्मा वरवीं आमी भितर सरल्यात हे भावार्थाचे यात्रेंत. नोयेच्या काळा उदकांतली भुस्कुडान जावं नोयेक सांबाळ्ळो, तेजे भाशेन बावतिस्मा वरवीं पवित्र उदक वतोवन आमकां पातकांतली सुटका दिवन आमकां भावार्थान भितर काडली. कोणाचेर भावार्थ?
देवाचेर येशूचेर बावतिजमा वरवीं आमकां देवाचीं भुरगीं केल्या बावतिजमा वरवीं आमी क्रिस्ताचीं जाल्या बावतिजमा वरवीं आमी पवी सभेचे वांगडी जाल्या ही भावार्थाची यात्रा बावतिजमा वरवीं भितर आमी सरतांव भावार्थ राखूंक आनी सांबाळूंक गरज आसा मुगाचे भावंडो भावार्थ हाड जायती पावटी कडेन ताळण्यो येतल्यो ज्यो आमकां भावार्ड जिवंक आदार दिनात कितें काय गिन्यान दोडू गिन्यानान हुशार म्हणटच म्हाकाच म्हज्याच गिन्यानाचेर पातयून देवाची पदवी कुशीन दवरूंक ताळणी भावार्थ देवाचे ना गिन्यानाचेर दुसरी ओस मोकडे ग्रेस काय आसा भावार्थ देवाचे न्हय पूण ग्रेस्तकाचे बिकॉज जाय तें म्हाका केसली बिरांत ना म्हणून ही जावन आसा भावार्था आड ह्यो वस्तू म्हणटच आमी चतूर रावंक जाय गिन्यान वायट काय वय बरें पूण हेंच गिन्यान म्हाका भावार्था आड पयस वचूंक ताळणी घालूंक शकता हांव गिन्यानान जाय तो हुशार आनी जाय ते पावटी भावार्था वाड आमी प्रोस करतात पिसाकचें आसलें चलोन येवपाक जाय आसलोलें आनी कितें कितें करूं जाय देवा बरें वाणपणां करता दुखलें ना हुशार पूण संवसार बरें केन्नाच वाणपणां करचो ना तुका गिन्यान आसा संवसारा कडेन झूज मरे देवाचे वस्तू कडेन तुका झुजूंक कित्याक जाय दाखोवंक सोदता जस्टिफिकेशन आपणाक भावार्थान जिवंक नाका सिंपल एग्जाम्पल पयशे धर तूं पीपीसी केन्ना वयताले कालेच पयशे हितू पयशे कित्याक हितू कित्याक म्हणटाय आमी जायत पाटी हा गिव कोताय पयशे नाय म्हण न्हय आहाय बाजरां वस कितें घेवपा वस तूं तेका आगीव करतलो केन्ना करपाचो ना घे काळे पयशे दिले हे भाशेन जाय ते भाशेन भावार्थाची वाटेर आमी प्रोस करतात आर्ग्युमेंट्स प्रोस तकलेन हुशार चतूर राव हेंच गिन्यान तुका वायटाक पावयतलें एक बरो तकलेन हुशार आहलो प्रोफेसर मेलो तो शेक्सपियर म्हणलो हायली इंटलेक्चुअल प्रोफेसर देवाचेर विस्वास नाहलो येतेस कसो रावतालो इतलो की आपल्याच भुरग्यांक क्रिज भावचून दिवंक दिनासलो हे भाशेन ते जीण गिन्यान कोणी जायन पाटी म्हाका भावार्था आड पयस वतले चतूर रावंक गरज गिरेस्त काय आसा वय म्हाका सगल्या देवाची सुरक्षा म्हाका नाका मनान धर गिरेस्त काय कोणी तुका सुरक्षा दिवंक शकना पूण देव तुका सुरक्षा येतलो आतां तुमी चलून आयल्यात देवान राखलाय तुका पयशे आहाय म्हण तूं येयला सायडीन तुका सुरक्षा मेळ्या पयशांची तिंगा ना देवान राखलें म्हणटकच हे भाशेन मनान दवरूंक जाय ही पावाड तुकलेन गिन्यान कितलो हुशार आसूं दुडवान कितलो पुरूं देव पदवेदार देव म्हजी सुरक्षा आनी हाका लागून देवाची शिकोवण मानणी घेवं जेजूच्या जिवितांत ताळण्यो आयल्यो कुडा तुराप जेजू ताण जेजूक पदवी आसली बुक येल्लो तूं मनशाचो पूत न्हय तुका पद बी आसा हातराचे उडे कर जेजून करूंक ना आपलेपणाक जेजून पद बी केन्ना पापडूंक ना कडेन जायत पाटी म्हजें गिन्यान ग्रेसाय कडेन जायत पाटी म्हजें बोट म्हजी पदवी दाखोवंक हांव दाखयता दुसरी ताळणी आमी पळयता जेजू विशीं देवचार नाडटा म्हाका नमस्कार खुर्शी जाल्यार हांव सगल्यो वस्तू दितलो आनी जेजू हेयी ताळणेचे वयर सगल्यो वस्तू दिवप सगल्यो वस्तू आसप म्हळ्यार म्हाका एक ताळणी म्हाका एक ताळणी ग्रेस जावपाक फामाद जावपाक आनी कडेन जाय ते पावटी म्हजें बिजनस म्हजी सिरीज सांबाळची पासत कडेन जाय ती जेजूची तत्वां आमी सोडून कशीं दिल्यात आनी कोण एकलो कांतोरीस अशें म्हणटालो
आमगेले क्रिस्त आमदार मंत्री कोदेल सांबाळपा क्रिस्ती धोरण देखून सोडपा हाय मग आनी असलें कसलें वातावरण दिसता. म्हणटकच म्हाका जुट्टी जाय म्हणून जेजूची शिकवण वेव्हारान घालची न्हय काय, कुशीन दवरची काय. एक नर्स म्हणटाली, एक हांव वडको जाता, तिणे ते नर्सीचे द्वंद सोडलो प्रायवेट हितून. ते म्हणटाली, फादर ते हितू आहा तिंगा एबॉर्शन चड, एबॉर्शन कोताय. सो म्हाका हें पुटपो ना, क्रिस्तांव कसो जिवीत राखूंक जाय म्हाका बरें दिसना. तिणें सोडलो, पयशे मेळटाले आसतले एबॉर्शनाचे नर्सी दोतोरां सगळे, पूण तिणें ती आस धरूंक ना. ही जेजूची शिकवण कातोलीक कशी सांबाळली, धर्म सांबाळूंक जाय, पयशे मेळटात म्हूण, नांव मेळटा म्हूण, धर्माचे वस्तू कुशीन दवरप, जेजू शिकवण कुशीन दवरप म्हळ्यार जेजेर विस्वास दवरप दवरप न्हय. जेजूची शिकवण आमी पयशे मेळटा म्हूण वा कितें मेळटा, पोजिशन मेळटा म्हूण वाटावची काय, सणची काय. म्हाका जे बाब म्हण देव जेजूची ताळणी नमस्कार करूं. फुडें जाय ते पावटी म्हाका म्हजे पयशे सांबाळूंक ना म्हणून कडेन हांव नमस्कार करूंक रेडी आसा थोडी वस्तू. प्लस आमकां चतूर रावंक गरज, हे ताळणे जेन्ना येता जेन्ना म्हज्या जितान ग्रेस काय आसा वो म्हाका ग्रेस काय जाय वो म्हाका ओडीक शिकूंक जाय तेन्ना भावार्था आड पयस वचून जावंक उगड्यास करता. कित्याक आमी भावार्थाची यात्रेकारां, भावार्थ जेजूचेर, भावार्थ जेजूचे पदवेचेर, भावार्थ जेजूचे सुरक्षाचेर, भावार्थ जेजूचे शिकवणीचेर. तर मोगाचे बाबंदो वो प्राचीत काळ जावन आसा आमकां एक सोय भावार्थ जिवितान आपणाव वायट सोडून दिवंक आनी जेजूची शिकवण जिवीत बदलून आनी शुभ आतां मानून घेवंक वावुरतना ही आमी यात्रा आयज केल्या इगर्जेंत. जावं ती आमकां फळादीक, जावं आमचो भावार्थ घट कोश्टा वेळार आडकडे वेळार जेचेर विस्वास दवरूंक जावं आमकां हो एक आदार वो कोण भावार्थाची यात्रेकारां आमी जावं. उबी रावया आनी वेळार आमचेच भावार्थाची सतां सगळीं बाराबोर आज सोडून व्हडल्यान विचारया. सत मानता देवा सोर उदा देवपा स्वर्गार तुमीच्या रोस नरा आनी जेजू क्रिस्ताच्या एकल्या स्पुता आमच्या सुमिया तो पवीत आत्म्या गरमी गरमी सांबवलो हा कुवार मरयता जल्मलो पोच काल ताणें घोस आसले घावसार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो चडसा मेल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गार चडलो सोबत देवाच्या उजव्यान खूंय तो जिव्यान मेल्यांतली मनसुबी करून येतलो. सत मानता पवीत आत्म्या कथोलीक पवीत सभे भक्तांचो एक चार पाचकांचें भक्षणें कुडीचें जिवनपण सासूचें जिवीत आमेन. हे वेळार थोडी आमचो गरजो बाबा मुखार पावलुया. आमचो जबाब गावून जातलो. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिविताचे देखीन आनी शिकवणेन शिवपदांचे गोबाय जावं तांचे चाली वरवीं भावार जेवंक यात्रेचें बळ जावं देवा लागीं मागुया. आयकाचो ताळो भोगीपणा. आमच्या सरकारी वडिलांनी कश्टवतले पयजेचे उसके समजूंक आनी देवान सृश्टीलाय केलेलो करार सगळे गंभीरतायेन पाळूंक देवा लागीं मागुया. दोन्या देवा आयकाचो ताळो ह्या प्राचीत काळांत आमी ल्हान ल्हान वस्तूंनी आमकांच इल्लें उणें करूंक शिकूंक आनी हे तरेन साद्या प्राचिता वरवीं जेजूच्या कश्टाचें बळ अणभवूंक पावूंक देवा लागीं मागुया. शेजून ताळण्याचे झुजून देंवचाराक हारयलो तशेंच आमी भावार्थान मजबूत जावं आनी बुलयतल्या वस्तूंक लॉकडावन खऱ्या देवा सणिना जावं देवा लागीं मागुया.
गोंयान देवा आयकांचो काडो ओपी पडान पारता उलो मुगड बाप्पा काल तिगेन बाळतान केल्ले तुझ्या भुरग्यांची मागणी दोळ्यान आयकून घे क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवी आमीन बसूया म्हज्या बाबणद म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्त देवपाक मानता आसलें जा म्हूण मागात काकलुसारा बापा निरअपराधी जावनय अपराध्या पासून जेजू तुजो पूत आमकां तुजे सोरशीं व्हरूंक सोमेस्तांच्या पातकाक लागूंक मेलो हे ताच्या मरणाचें बलिदान आई बेदी भोंवतणी एकठांय जावंक आमी तुका समर्पिता ताच्या मरणाक आमची प्राचीन काळाची धणवण एकवटूंक तुका आमी आतां आमचीच भेटवणी करता आनी पातकाक मेल्ली नवे जिणेची मनशां कशी जियेतल्या म्हूण तुका भास दिता ही भास पाळूंक तूंच आमकां कृपा दी क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवी सर्वेस भोव तुमचे सभे आसूं आमची काळजां बारूया सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस्वरा पवित्र बापा सोर पोतेदारान सासनचे देवा सर्व कड्यान सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवी आमी तुका दिन वासूंक पावो वो कायदो नितीचो आनी आमच्या पायऱ्याचो नवी करूंक आमची मनां शुद्ध करूंक आमची काळजां फावो करताय भुरग्यांक तुज्या हो नवो काळ सडवणीचो आमचे वंडावण्यो दमावन तुजी चाकरी करून निलोबी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बळान सोरतल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवन सोरनात असल्या वस्तूंचे दवरूंक आमची काळजां बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां देखून सगल्या दुतां भक्तां सांगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी दिनवासी काळजान आमी गायता तो सर्वेश्वर तू स्वर्गानी संसार वाला तुझ्या वैभवा ओ स्वर्गी दुखा जोईजो सर्वेश्वराचे नामी येता ताका जोई ओ स्वर्गी दुखा जोईजो बापा करस तुम पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण ससून वेचे आयतोंडो घेतलो तुका दिनवासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेज घेयात आनी घेयात ही म्हजी कूड
तुमची पासत समोर पुची तेच बरी जेवणाचं जाणी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सांग दिली आनी म्हणलें तुम्ही समेस घेयात आनी हातलें पियात ही म्हजे रक्ताची काल्स नव्यान सासणे कोराचें रगत पातकाचें बोक्सणें मेडच्याक तुमचें पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक कुरात बावाडताचो दूर परगटुया तुझ्या कुसानी पुनो जीवन पडा पूर्वी तुवें आमकां सोडयली सोग्या संवसाराच्या सडवणारा आमची सडवण बापाजीच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवन तूं सेवा करूंक आमकां पावकलें देखून आमी तुका तीन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगो शिवतले आमा समेजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करून आमी नम्रताय मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेर जे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बायगीन बाप्पा फिलिप नेरिया आमच्या गोवणी बाप्पा आनी सगली आदनिकी वर्गा बारबो तिका प्रतिमोगान वाडय पुनः जिवनपणाचो बरवासो धरूं मेल्या ते आमच्या भाव भयणाची काकलूत कर तांकां अनुश्टागो ती मेल्ल्या समेजता तुजें परजळीत म्हाका मळ पडोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया करून हांवें मागता आंकवार मरिया देवाची माय संगाती तुजो पती बायगूंज जाय बायगून दरमता बायगूंज जबाज आनी सर्व काडी तुका मानवल्यात ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटली ते सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर तुजो क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताय कोवितात्म्याचे एकपणा सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासणाच्या सासणा मोगाचे बाबंद आमी यात्रेकारां भावार्थाची यात्रेकारां म्हणोज भावार्थान ग्रेस करतले वस्तू आपणा भावार्थान जिवंक संवसारी वस्तू पाठ करूंक आनी हे संवसार आमी सदांच रावंक येवंक ना पूण एक यात्रेकारां आमकां नव्या जिरुजाल्यान भितर सरूंक वाट तयार करूंक आयल्यान हें मनान धरून भावार्थान हे संवसारान जिवंक आमकां आयती कर म्हूण बापा लागीं मागयान सगळीं बाराबर जेजून शिकयले मागणे म्हणया आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरेस्त आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक भोगता तशी आमची पात्रां भोस आनी आमकां काडलें पडून सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार देखून बाळता आड उलोवपाची भारताची पयस वचपाची ताळणेंतली आमकां निवार दोयाकडे जिवितान सबस काय आमकां दी सोरींच्या सुखाक आनी आमच्या सडबणणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार कागलो दिन सर पातकांतली सडय सर आकांतांतली वाटाय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुमी दोनतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण ज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी तूं तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सभे आसूं एकामेकाक शांती दिया देवाची शेळी संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर देवाची शेळी संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर देवाची शेळी संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी
ही देवाची शैली संसाराचे पाप काडटा ती शिडेच्या जेवणाक आयल्यान ती सगळी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवंक म्हाका फावन वय पूण तुज्या एका सुतरान म्हाका भलायकी मेवतली
प्रार्थुया कोनवडे बापा तू सदांच विश्वासी आन जिवे रचनेचो परतून कोदींच पुट्टे काळान नाश करचो न्हय म्हूण न्हंये लागीं तुवें शांतीचो करार केलोय आनी ह्या कोराची कुणा जावंक मोड बार उबारलोले धुंडुबाड दाखयले सगळीं आमचीं पातकां जेजूच्या मरणान ओगोणी दोळ्यान नाच करून आमचे लागीं आतां तुज्या पुताच्या रगतान शांती भोगसण्याचो नवो करार तुवें स्थापलोय हें ताचें रगत आमी ह्या जेवणार घेतलां तातूंत आमी सदां तुज्या विस्वासपणाची कुणां वडकून आनी आमी तुका विश्वासी रावूं हेंच रगत आमकां बळ दिवं क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमीन मातशें बसुया भावार्थाची यात्रा आमी केल्या तुमकां शबासकी भावार्थान आमी आयल्या आनी भावार्थाचो कोरणी तुमी केल्या तर भावार्थची कोरणी कशी तुमकां या तुमच्या जिविताचे यात्रेन तो देव तुका राखूं सांबाळूं आनी भावार्थां जिवंक आदार दिवं कांय कडवण्यो आज पयले कुमन्यां भुरग्यांच्या आवय बापायक जमा सांजे 4:30 वाजता देव संदेशकांनी हाजीर जावचे नवसुर्णची वाट प्राचीन काळांत कुर्साची वाट हें पुस्तक आयलोलें आसा मोल 30 रुपया गरज ताणी ऑफिसांत येवन व्हरच्यो उबी रावया सर्वेस्प तुमचे सभे आसूं तुमचे सभे आसूं आनी सर्वदा देव बाप आनी पूत आनी पवितात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं यात्रेकारांक कशी आसा असो भावार्थान जीव वचून आतां शांतीन तुमकां धाडटा दोदीर मोचे गोदा सोडू पोस पोई